कर्मचाऱ्यांची त्या प्रोजेक्टाक लागून मिटींग जालेली त्या प्रोजेक्टाक ऑलरेडी कोर्टान मुखार दिसता ते भायर मारलेले तर कितें डिसायड केलां कितें जाल्लें आसा जो करमयचो मेगा प्रोजेक्ट येतालो 84 फ्लॅट्स आनी 46 शॉप्स येता ताचो विरोध जो आसा तो हेजे पयलू केल्लो आनी टीसीपी डिपार्टमेंटान आमी सगळे करमयकार सगळे एकजूट जावन टीसीपी डिपार्टमेंटान गेल्लो आनी ते प्रोटेस्ट करून एका त्या टायमार कितें कितें तेजी रेग्युलेटीज आसा इलिगलिटीज आसा ही सांगून तेन्ना ताका स्टॉप ऑर्डर गावल्लो आनी स्टॉप ऑर्डर गावल्या नंतर तो काम टोटल फोल्डर आसलो आनी आतां सडनली विथआउट हियरींग द कंप्लेनंट म्हणल्यार आमी जे कंप्लेनंट सगळे आसले गांवचे तांकां विचारीत आसतना तेंच्यांनी जो परमिशन स्टॉप ऑर्डर आसा ती रिवोक केल्ली आसा सो ताका लागून आयज कर्मयकारांनी म्हाका आपयल्लो आनी आमी आयज मिटींग घेतलेली आसा की फुडलो प्रोसिजर कितें करपाचो कशें फुडें स्टेप्स व्हरपाचे तेजे बाबतींत आमी फुडें काम करतले सो एक अशें दिसून येता की आयज जे ऑफिसर्स आसा ते ऑफिसर विथआउट नोईंग द फॅक्ट्स म्हणल्यार सारके फॅक्ट्स जाणून घेयनासतना तांकां परमिशन ग्रांट करता आनी होच जो आयज हांगा प्रॉब्लेम जाल्लो आसा करमय गांवांत उदकाचो समस्या खूब मोठ्या प्रमाणात आसा तशेंच सायडीकूच त्या प्रोजेक्टा सायडीक मुसंड आसा आनी ताका बफर झोन पासून हेंच्यान सारको सोडूंक ना तुम्ही पळयत आसतना हांगा पंचायत आसा आनी पंचायत घराच्या सायडीक रोड आसा आनी समज हांव प्रपोज रोड समज 15 मिटरांचो दाखयलो नाल्यार एंटायर जो पंचायत घर आसा जावं फाटल्यान ग्रावंड आसा जावं बाकीची घरां लोकांची आसा थंय पासून डेमोलिशन जातली सो हो जे इतले पॉयंट्स आमी घालून एका ओपोज केल्लो आनी सरकाराच्या जे डिपार्टमेंटान आयज तेजो जो रिवोक केल्लो आसा तेजो आमी निशेध करता तशेंच गांवचे लोक फुडें कशें कितें आमी कसो कितें फुडलो स्टेप्स आमचे आसतले ते आमी फुडें सांगतले कोर्टान पळय जेन्ना हें जाता सेटबॅक मेळटा तर कोर्टाचो जेन्ना तुका दिसना चॅलेंज करपाची गरज आसा ही जी ऑर्डर येयली पळय लिगल्ली तेजी चॅलेंज जातली आमी लिगल्ली अप्रोच करतले कितें आसा ते आनी अपार्ट फ्रॉम लिगल पर्सपेक्टीव बिकॉज जो कितें आसा की ऑफिसर ग्रावंडाचेर कांयच पळयना आनी जे कंप्लेंट आसा आमकां ऑपॉर्च्युनिटी दिवपाची आसता आतां कितें आसा दोनूय सायडीच्यान ऑपॉर्च्युनिटी दिनासतना ते तांकां रिवोक केल्या सो अशें जावंक शकना सो आमी तेज्या बाबतींत विचारपाक जे डिपार्टमेंट आसा खंयचेय कन्सर्न डिपार्टमेंट आसा ते डिपार्टमेंटाक विचारपाची गरज आसा कित्याक आयज ऑफिसराक आनी हांव एक सांगपाक सोदता हे जे ऑफिसर्स जे आसा ते ऑफिसर्स कोणाचे फोनाचेर आयकता जावं आपणाक कितें दिसता तशें मांडटा आनी तुमी पळयता आसतले कितलेशे ऑफिसरांचेर करप्शन चार्जीस लागलेले आसा आनी अशे तरेन आयज गोंयांत व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडपाचो प्रयास जाता तो बंद जावपाक जाय आनी ऑफिसरांक एक तुमकां वॉर्निंग दिता की तुमी अशें समज करपाक लागले नाल्यार तुमच्या फाटीक आमी लागतले तुमी जितली इलिगलिटी करता तेजेर आमी पूर्णपणान एक्शन घेतली आतां हो आमचो आमदार कुमारगांव एमएलए राजेश फळदेसाय तो टीसीपी बोर्डाचेर आहा तर तेजेच लोक आनी तेजो साथ ह्या लोकांक मेळना तेजेर पळय आतां तें डिस्कशनूय जालें तांकां सांगलें की तेकाय सांगचें म्हणून मेमोरेंडम दिवचें म्हणून कित्याक तो टीसीपी बोर्डानूय आसा टीसीपी बोर्डाच्या थ्रू हांगा परमिशन्स ग्रांट जाता ते थंय सगळी परमिशन येता आनी ती फायनल नोटिफिकेशन जाता आनी ती भायर सरता सो जेन्ना तेजी जबाबदारी जाता लोकल हांगासलो आमदार कुमारजोयचो तेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता की गांवच्या लोकांक वांगडा रावचो आनी जे तरेन हे डिस्ट्रक्टीव प्रोजेक्ट गांवांत हाडटा ते बंद करचे आनी तशेंच सरपंच आसूं जावं बाकीचे पंच मेंबर आसूं सगळ्यांची रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता कित्याक असले प्रोजेक्ट समज गांवांत येयले जाल्यार पयलू म्हटल्यार उदकाची समस्या इतली वाडलेली आसा ती समस्या आनीक वाडटली आयज सकाळीं एक न्यूज पळयलो की शिरोड्या गांवांत बसून व्हडलें शॉर्टफॉल आसा सो अशे कितलेशे गांव आसा थंय उदकाचो प्रचंड प्रमाणात प्रॉब्लेम आसा सो हे समज थांबयतले जावं एटलिस्ट तेजेर कितें तरी प्रोसिजर आमी हॉल्ट करतले नाल्यार हिका प्रत्येक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हान जबाबदारी घेवपाची गरज आसा पळयता प्रोजेक्टाक लागून लोक जन आंदोलनां करीत आहा सगळे कडेन वयता थंयसर कित्याक लागून लायसन्सां दिता तरी आसतना लोक रस्त्यार येता वाहन जन आंदोलन हांगासर आमी पळोवपाक दिसतलें पळय हेज्या पयलूय तुमी पळयलां आसतलें जन आंदोलन हांगा करमय गांवांत जाल्लें आसा करमयच्या भायरूय पावले आनी जो पणजेन वचून टीसीपी डिपार्टमेंटान थंय रावन जो डिमांड आसा तो मांडलो आनी अशें फुडें बसून जन आंदोलन करपाची गरज पडटा कित्याक लागून कित्याक सरकार आयकना सरकाराची यंत्रणा जी आसा जे ऑफिसर्स आसा ते आयकना ते खरें म्हटल्यार जे सत्याच्या मार्गान चलपाक जाय जो लॉफूल अप्रोच जो आसपाक जाय तो लॉफूल अप्रोच सायडीक मारलेलो आसा आनी मेन म्हटल्यार आमी पळयता की मुखेलमंत्री आसूं जावं टीसीपी मिनिस्टर आसूं ते एवरी टायम म्हणटा आमी वील अबायड बाय द लॉ आमी लॉ जो कायदो आसा त्या पद्दतीन वयता म्हणून पण जी परमिशन हेंच्यान दिल्या जो कायदो पालन करीनासतना परमिशन दिला सो हे गोंयकारांनी चिंतपाक जाय प्रत्येक गांवांनी जशी समज परमिशन दिली नाल्यार गोंय सगळें काबार करता
थँक्यू. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.